हांगासर सद्याक आतां वचत थंय शिगम्याची सामकी धुंद सुरू जाल्या आनीक सद्याक जर पळयलें जाल्यार जो पारंपारीक शिगमो आसा तो आतां इल्लो इल्लो बदलत चल्ला अशें दिसता. खंयचीय गजाल आसपय न्ही देवदास बाब, ह्या धर्तरेचेर जो कोण जल्मा येता किंवा ह्या धर्तरेचेर जें कितें निर्माण जाता बदल हो आसाच आनीक बदल हो निसर्गाचो नियम आसा. म्हणटकीर पूण तो बदल कितल्या प्रमाणात जावपाक जाय हेजेर खंय तरी कंट्रोल आसपाक जाय. एकदम आमी अमुलाग्र बदल म्हणटा तसो आमी एक्सेप्ट करूं शकना. सद्याक आतां हे नवे फेड जालात. प्रत्येक जो शिगमो आसा त्या शिगम्याक एक तरेचें कलरींग ड्रेसींग करप म्हणजे ड्रेस कोड वापरप, जर्सी वापरप हे खऱ्यांनीच योग्य दिसता काय तुमच्या मनाक कितें दिसता आनी तें आयज करप हें खरेंच पारंपारीक दृश्ट्या कितले पर्यंत योग्य? खास करून जो आमचो आदिवासी भागांनी जो शिगमो मनयता पळय न्ही, हांव तुमकां सांगपाक सोदतलो की जालें अशें की आमकां वेगवेगळे जे गांव वाड्यांनी जे भुरगे आसा जे शिकले आसा सो ते वेगवेगळे प्रयत्न करता. सो तांकांय जाणटेल्या कडच्यान तशें सारकें जाय तशें उत्तर मेळना की बाबा आमगेलो पारंपारीक पोशाख म्हणजे कमरा वयर तरी कितें म्हणजे प्रत्येक जाण जर्सी आनी हें कितें करता अशें करपाचो प्रयत्न करता. सो तातूंत भितर म्हाका दिसता की जर्सी म्हणटा ती आमी स्पोर्ट्साक यूज करता, शक्यतो ती आमी वापरची न्ही. जाता जाल्यार कुर्ता करपाक कांय हरकत ना. आनीक ना जाल्यार बाकीचे गांवचे आमगेले लोक आसा, काही बुदवंत आसा तांचे कडेन बसून, काही जाणकार जे आसा तांचे कडेन बसून आमी बाबा कितें पोशाख करया शिगम्या खातीर आमगेलो हाजेर विचार विनिमय करपाक जाता. आरोग्याच्या दृश्टीन कितें ते नेगेटीव पॉझिटीव? हय बरोबर आसा. आनी हो आमगे सद्याक हो जो सिजन आसा पळय तो गरमेचो सिजन आनी गरमे सिजनाक जर्सी म्हाका ती योग्य अशी दिसना. तातूंत गरम चड जाता म्हणजे ताका लागून आमी शक्यतो कॉटन कपडे वापरपाचे. पूण अशें न्ही की कॉटन कपडे वापरपाचे पण तातूंत बी टी शर्ट कॉटनाचे टी शर्ट हें तरी म्हाका तितलें योग्य अशें दिसना. कित्याक आमगेले पारंपारीक शिगमो सामको त्या तरेन जावपाक जाय. त्या टी शर्टाचेर म्हणटा मातशें वेगळें दिसता. आतां हांव तुमकां तें सांगता, सुरवातेक जेन्ना हांव शिगम्याक वचपाक लागलो पयलीं आमच्या आमोण्यार पयलीं शिगमो बंद पडलो. पूण हांव सुद्दां सुरवातेक टी शर्ट घालून गेलो. पूण जशें जशें हांव काही शिगम्याची गाणी म्हणा, चौरंग म्हणा, आरत हे जेन्ना हांव शिकत गेलो थोडी थोडी म्हाका अजून मागीर शिकपाचें काम चालू आसा तेन्ना म्हाका थोडी थोडी म्हायती कळपाक लागली किंवा तातूंतले तथ्य कितें आसा, आमी हें कशें करपाक जाय हें म्हाका समजत गेलें. आनीक अजुनूय हांव शिकतां. सो खंय हळूहळू म्हाका दिसपाक लागलें टी शर्ट म्हणटा तें शिगम्याक उपकारना अशें म्हाका दिसपाक लागलें. हय तें फक्त एकल्यानी केलें म्हण जावचें ना. प्रत्येक मनशान तातूंतले ती जी गाणी आसा त्या गाण्या फाटल्यान बोध कितें हो समजून घेवचें पडटलो. आनी नॉर्मली कशें आसा खंयचीय गजाल जो मेरेन तुका ताचो बोध कळना, पुराय तरेन तूं समजून घेना, तूं ती मेळत तशी करता. सो पयली प्रामुख्यान गरज आसा ती आमी सगळी गाणी रिकॉर्ड करून घेवपाक जाय, ती जाण जावन घेवपाक जाय, जाणटेल्या कडेन बसपाक जाय, ताजो अर्थ कितें जरी आमकां जाणटेले सांगूंक शकना म्हणटकीर आमी जे शिकले आसा तांच्यांनी ताजो बोध कितें हो सोदपाक गरज आसा. टी शर्ट म्हणटा ती करपच ना. पूण आतां तुमी म्हणटा बद्दल जर समजा एकच तरेचे ड्रेस कुर्ता जरी केलो एकच दिसाक एक तरेचे घालना जाल्यार ते वेगवेगळे ड्रेस करून बी करपाक जाता वेगवेगळ्या रंगाचे. पूण शक्यतो हांव अशें म्हणन की जो केसरी रंग आसा जाका आमी ऑरेंज कलर म्हणटा, पिंक कलर आसतलो, येलो कलर आसतलो, ह्या कलराचे आमी शक्यतो कपडे घालप खूब गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक खबर आसा हो जो ऋतू आसा ह्या सिजनाक नॉर्मली पळय पांगऱ्याची झाडां फुलता, ताजे नंतर आमगेले पळस फुलता, आबोलेची झाडां फुलता. सो हांचो रंग कसो आसा. सो निसर्गाक जो बदल घडटा पळय, निसर्गाक ज्या तरेची फुलां ह्या सिजनाक फुलता त्या तरेचो जो पोशाख आमी परिधान करप. सो कित्याक म्हळ्यार शिगमो हो आमगेलो शक्यतो आतां जी काही गाणी आनी बाकीची जर आमी समजून घेवपाक प्रयत्न केलो जाल्यार अशें समजता की ही जी आमगेली वनसंपदा जी आसा किंवा जी जैवीक सृश्टी म्हणटा हाजेर आदारीत आसा, ताजेच एक पूज अशी म्हाका दिसता. ती शिगम्याक वयता न्ही तुरो घालताले आनी आतां खुबसो प्रमाणान कमी जायत चल्ला तुरो घालपाचें. पूण कांय कडेन घालता म्हणजे हो तुरो घालचो काय ना घालचो तुमचें मत कितें? आनी दुसरी गजाल घालता जाल्यार तो कशा स्वरुपाचो आसो? कारण आतां बरेचशे जाण प्लॅस्टिकाचे चकचके बी वापरपाक लागला. म्हणजे तुमचें मत कितें? सो म्हाका अशें दिसता माथ्याक म्हणटा तो मुंडासो आसपाकच जाय. आतां शक्यतो जालें कितें सगळ्या कडेन आबोलेची फुलां मेळटात अशी ना. पूण जर आबोलेची फुलां मेळ्ळी ना एक्चुली ती आबोलेची फूल वापरपाक जाय. आबोलेची फुलां मेळ्ळी ना जाल्यार आमच्यांनी कागदाची म्हणजे खास करून केसरी रंगाची मागीर तुगेले पिंक कलराची तेजे फाती म्हणटा त्यो करपाक जाता. आनी काही गांवांनी आमचे बऱ्या पैकी करता ती. पूण प्लास्टिकाची म्हणटा ती अजिबात वापरची न्ही.
कित्याक प्लास्टीक ही जेन्ना ज्या जाग्याचेर आमगे मांड मोडटा थंय मांड न्हांवता सो थंय ते काडून उडोवप जाता आनी ते मागीर कुसना ती कितलींशीं वर्सां थंय उरता हें स्वता हांवें म्हगे प्रत्यक्ष आमच्या मांडार पळयलां आनी हांवें प्रत्यक्ष ते भुरग्यांक दाखयलें हे पळय आमचे फाटले 4-5 वर्सां फाटले हें आमी अशेंच करप काय कितें सो भुरग्यांक ते पटलें आनी आतां आमी कायमची प्लास्टीक म्हणटा ती सामकी ऑलमोस्ट 98% आमी शिगम्याक प्लास्टीक वापरपाची सामकी बंदी घातला आनी भुरग्यांक जेन्ना ते दाखयले पळय पटलें तांकां प्लास्टीक म्हणजे वापरचीच न्ही. एकंदरीत शिगमो म्हणटना जे आमचे सगळे युवा आसा की नवी पिढी आसा त्या पिडयेन कितें विचार करचो शिगम्या बद्दल आनी कशा पद्दतीन मुखार स्टेप घेवचे किंवा शिगम्या पार्टिसिपेट जातना कितें कशा स्वरूपतायेन भितर सरचें अशें तुमकां दिसता? शिगमो पळय कशें आसा आमगेले जाणटे ज्या पद्दतीन मनयताले तशेंच ते आतां जातलें अशें ना. खूब बदल घडला सो त्या बदलानुसार आमी कांय बदल करून घेवंक पडटलो अशें न्ही की तशेंच जावपाक जाय अशेंच जावंक जाय कांय गजाली आमकां बदल एक्सेप्ट करचो पडटलो. म्हणटकीर आतां उदाहरणांत आमगेले वाड्यावयले आमी एग्जाम्पल दिवपाक जाल्यार जे आमगेले काही पारंपारीक खेळ बंद पडले पळय न्ही आमी कितें केलें एक हें करता आसतना जाणट्यांचो विचार करपाक जाय जाणटेल्या कडेन वचून बसपाकच जाय कित्याक ओल्ड इज गोल्ड म्हणटा पळय म्हणटकीर आमकां तांचे कडच्यान जे कितें गाणी आसतलीं जी कितें म्हायती आसतली ती तांचे कडच्यान मेळटली किंवा जें कितें शास्त्र आसा सो म्हणटा तांचे कडेन बसपाक पडटलेंच आनी तें करता आसतना पयलींचें आनी आतांचें नवीन सो हेजो कसो मिलाप करचो पडटलो दोगांचें मेळून कशें सांगड जातली ह्या पद्दतीन करचें पडटलें. काही नवीन तंत्रज्ञानाचो म्हणजे आतां उदाहरणार्थ मोबायल जो आसतलो ताजो आमच्यान बऱ्यापैकी वापर करूं जाता. सोशल मिडिया म्हणल्यार तुगेलो वॉट्सॅप ताजो आमच्यान वापर करून घेवपाक जाता. जी गाणी आसा आमचे मदें वॉट्सॅप ग्रूप तयार करून सर्कुलेट करपाक जाता आनी ती भुरग्यांक कशी म्हणपाची ताची प्रॅक्टीस घेवपाक जाता. अशे तरेन ते भुरग्यां मदें ओड लावपाक जाता. जो शिगमोचो सरकार करता पळय न्ही म्हणजे ट्युरिजम डिपार्टमेंट प्रमोट करता सो तातूंतल्यान जाता कितेंची चित्ररथ बाकीचे अशे लोक म्हणटा की तातूंतल्यान कांय संस्कृती संवर्धन जाता किंवा चित्ररथ बी कर पूण जाता कितें चडशे थंय थर्मोकॉल यूज करप जाता. हांवें बरेच कडेन पळयलां ते मागीर खंय तरी सायडीच्यान रस्त्या सायडीच्यान किंवा बाजार एरिये सायडीच्यान खंय तरी उडिल्ले आसता आनी ते एक तरेचें पोल्युशन जाता सो तें जावचें न्ही. आनी परंपरा म्हणटा ती रस्त्याचेर करप रस्त्याचेर सादर करप हें तरी म्हाका योग्य दिसना. परंपरा म्हणटा ती ताका एक स्थान आसा ताका एक पवित्र मांड म्हणटा आसता सो ते मांडाचेर सादर करप किंवा कोणाच्या आंगणाक सादर करप सो तें खूब योग्य जातलें. हो जो शिगमो आसा तो शिगमो जर पळयलो तातूंत खुबशी परंपरा आसा आमगेली तातूंत पळयलें जाल्यार आमची खुबशी हिस्ट्री रिलेटेड आसा म्हणजे एकंदरीत शिगम्याचें म्हत्व कितें आनी ह्यो पारंपारीक गजाली ज्यो आसा त्यो आमी कित्याक सांबाळून दवरपाक जाय ताचें म्हत्व कितें तुमच्या दृश्टीन? म्हजो पयलीं एकदां आनीक असो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो तातूंत काय म्हणलें आमकां पारंपारीक ताका शिगमोच म्हणटा शिगमोच म्हणना हांव शिगमोच म्हणटा. आनी तुमी जे म्हणले पळय शिगमो जो आसा पळय न्ही शिगम्यातल्यान आमकां कितें समजता की शिगम्यातल्यान आमकां ह्या धर्तरेचेर मनशान कशें रावपाक जाय किंवा खंयचीय जर पीक पिकयतलो जाल्यार तेजी लागवड कशी करपाक जाय जमनीची मशागत कशी करपाक जाय प्लस ह्या पृथ्वीचेर जी जैवीक संपदा आसा तेच सांबाळ कसो करपाक जाय तांकां सगळ्यांक सांबाळून आमी मनशान कशें जगपाचें आमी सुद्दां एक ताजोच एक इल्लोसो भाग ह्या इकोसिस्टमाचो आमी एक भाग हें आमकां ह्या शिगम्यातल्यान समजता. आनी सगळे जे रिसोर्सीस आसा संपत्ती आसा ती कशी आमी सांबाळून मेळोवन जगतले हें तातूंतल्यान आमकां शिगम्यातल्यान समजता. अशें म्हाका हें सगळें जेन्ना हांव गाणी हांव अजून म्हाका शिकपाची चालू आसा गाणी हांव बरयतां गाणी हांव समजून घेतां जाणटेल्या कडेन विचारता तेन्ना म्हाका ह्यो कांय गजाली समजून आयल्यो. पारंपारीक आदिवासी जे भागांत जो शिगमो मनयता आमी पांयांक चप्पल अजिबात घालना सो ती एक बरी परंपरा. कित्याक लागून अशें दिसता म्हाका की जेन्ना तूं धर्तरे कडेन एकरूप जाल्ल्या भशेन जाता पांयांक चप्पल काडून जेन्ना तूं फिरता त्याच पद्दतीन जे प्लास्टीक वगैरे आसा जे आमी मोडाश्याक यूज करता सो तें यूज करचें न्ही आनी शक्यतो तालगडी घेवचीच तुमचे कडेन आसा ती तुमी चालू दवरचीच. त्याच पद्दतीन जर तुमगेल्या गांवांत जो तोणया खेळ आसा तो जर खंय तरी लुप्त जाता किंवा भुरगीं जर ताजे कडेन आकर्शीत जायना हांव मागतलो की भुरग्यांनी शक्यतो तोणया खेळ समजून घेवचो तोणया खेळ शिकून घेवचो कित्याक त्या तोणया खेळाक जें म्हत्व आसा न्ही किंवा ज्या पद्दतीन जें नाचप आसा तें सामकें एक पळयल्यार अजाप कशें. जेन्ना आमचे गांवांतले आदिवासी भाव 60-70 वर्सांचे हांव जेन्ना नाचता त्या मांडार पळयतां तें पळयतकीर अजाप जाता की कशे पद्दतीन नाचता काय म्हणून इतली ताकद तांकां खंयच्यान येता. सो शक्यतो तुमी तालगडी करात त्याच बरोबर आमगेले जो तोणया खेळ आसा प्रत्येकान तो शिकून घेवचो तोणया खेळाक चड म्हत्व दिवचें अशें म्हाका दिसता.
देव बरें करूं सर. तुमी आयज मुद्दम करून ह्या विशयाचेर डिटेलान उलोवपा खातीर तुमी टायम काडून आयले आनी तुमी बरें करून उलयले. आनीक हांगासर जे तुमी पळोवपी लोक आसात तेमकांय म्हजें सजेशन आसा की आमचो पारंपारीक जो शिगमो आसा तो जाता तितलो आमी सांबाळपाचो प्रयत्न करुया. जेन्ना आमी जर्सी म्हणटा किंवा ड्रेस कोड म्हणटा तो घालतना सुद्दां आमी कशा तरेन बॅलन्सींग करूंक शकता. सगळो एकच ड्रेस घालपाच्या जाग्याचेर एक दोग जाणांनी एक ड्रेस किंवा तातूंत एक सिमिलर पद्दतीन घेवन सुद्दां जाल्यार कलर वेगळ्या तरेन कशा तरेन जेणे करून तो प्रायवेट लिमिटेड कंपनी अशें न्ही किंवा सामकेच एक वेगळ्या तरेचे फेड न्ही व्हांवून गेल्लो न्ही अशा तरेन आमचे वळख आमचें अस्तित्व आनी आमचो इतिहास सांबाळटले अशी अपेक्षा दवरता. आनीक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.